Just imagine. म्हाका कोणे तरी म्हटलें घो बायलेचे नाते खंय 7 जन्माचे असता. हांव म्हणटा आमचो 7वो जन्म आसल्या बरोबर देवा. माझी बायल अशी, माझी बायल तशी, माझी बायल हे, माझी बायल ते, माझी बायल फोन येयलो कोणाचो तरी. एक मिनट. हॅलो. आगो आगो तुका म्हणूंक ना गो. आगो बेश्टे टीव्हीचेर फकाणां करपाक म्हटले गो ते. आगो आयक. हॅलो. अरे शाण्या गुण्या आगो आयक तरी म्हणजे पण हांव कितें न्ही म्हाका सांग येतना कितें हाडपाक जाय पार्सल बी हाडूं. आं येतना कितें हाडपाक जाय खावपाक बी पार्सल. आं आनी हे कशें गोल्ड कशें भांगर देंवला गो सद्या. हय गो भांगर देंवला. Just imagine. मित्रांनो बाजारान एकट्याक भरपूर पेट पडत जाल्यार तेका कितें म्हणपाचें. बाजारपेठ. बाजारपेठ. बरें इश्टानो नमस्कार आणि येवकार तुमकां जस्ट इमॅजिनाच्या 99व्या एपिसोडान. सनबर्न आणि सुपरसॉनिक सण आमचे जिव्हाळ्याचे. सनबर्न आणि सुपरसॉनिक सण आमचे जिव्हाळ्याचे. सनबर्न आणि सुपरसॉनिक सण आमचे जिव्हाळ्याचे. अरे रातभर नाचपाचे आणि दिसभर न्हिदपाचे. खूप जालें पचकून. मित्रांनो सद्या सीझन चालू आसा. लोक भोंवपाक वयतात पण आमकां नाका जंकेट बीन. आमकां ते हें न्ही आमकां तूं हें न्ही ती गरम गरम ब्लँकेट. आमकां नाका जंकेट कितें न्ही. सो लोक हॉलिडेचेर वतात. हांवूय वचपाक सोदतां पण खंय वचूं तेंच कळना. एक मिनीट विचारल्यार बरें. मिनिस्टर हें धुमशाणां घालपाक खंयची कंट्री बरी. खंय वचूं. थायलंड बँकॉक. नाका नाका नांव घाण जाता मागीर थंय गेलो काय. शी दुसरें कसलें बरें ठिकाण सांग पळोवया. आपले श्रीलंका. श्रीलंका रावणाच्या देशान आणि हांव वयतलो. अरे रावणाच्या देशान वचून आमी नाका नाका श्रीलंका परस श्रीनगर गेल्लो बरो. आणि तुमी सांगता बी पळय न्हय तुवें एक्चुली कितें म्हणपा जाय खबर आहा मिनिस्टर. तुवें म्हणजे खंय वचूं नाका आमचें गोंयूच बरें म्हणून बेस्ट टुरिस्ट डेस्टिनेशन. ऑफकोर्स गोवा बेस्ट टुरिस्ट डेस्टिनेशन ऑफकोर्स म्हणपा जाय तुवें. पण मंत्री महोदय आमच्या ह्या कार्यक्रमान जस्ट इमॅजिन हो मला एक सांगा तुम्ही कधी कधी तो टीव्हीवर येतो सांगा बघू कधी. आज रात्री 10:30 वाजता. नो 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 मिस्टर पळवेकर यू आर एब्सोल्युटली रोंग. रविवारी 7:30, 9:30 आणि 11:30 वाजता येतो. आणि कधी असतो जस्ट इमॅजिन प्रुडंटवर सांगा पाहू आणखी कधी. आणि उद्या सकाळी 5:30 वाजता. हे मग आता बंडल मारले तुम्ही. दिलीप मग एक सांग सनबर्न आणि सुपरसॉनिक ड्रग्स असले खंय थंय. ही खरी गोष्ट हा. बरोबर प्रश्न हा. हे आणि कितें. Just imagine. महादेव बाप आमकां दिलीप परुळेकर कितें सांगता ना बँकॉक वच खंय हॉलिडेक. अरे आमी बालक भुरगे मरे आमी इल्लेशे कवळ्या मनाचे अल्लड निरागस. आमी कितले रे बाबडे भुरगे. आणि आमकां दिलीप काका कितें सांगता ना बँकॉक वच खंय हॉलिडेक. हें कितें. तुमी हॉलिडेक खंय वचून आयले महादेव काका. आम्ही फ्रँकफर्ट वचून आयले. ओके फ्रँकफर्ट जर्मनी. फ्रँकफर्ट तुम्ही तो द मेन टावर म्हणटा तो पळयलो. बरें द गोथी हाऊस तुम्ही पळयलाच आसतलो शुअर. बरें चला फ्रँकफर्टातले फामाद अशें बॉटनिकल गार्डन तरी तुम्ही पळयलाच आसतलें. केलें कितें काय म्हणटा हांव फ्रँकफर्ट जर्मनी वचून केलें तरी कितें. बरें म्हाका सांगा हो गोंयचो काजू जो आसा पळय तो फाल्यां लंडना पावोंक शकता. तो जर्मनी पावोंक शकता. तो अमेरिके पावोंक शकता. तो UAE पावोंक शकता. खंय पावोंक शकता जगाच्या फाटल्यान. आवय काजू बद्दल इतली आत्मीयता. बरें म्हाका सांगा सद्या काजू पॅकेट आहा पळय तो ते पॅकेट कशें कितें मेळटा बाजारांत कितले पडटा ताका सद्या खबर आहा कितें. 120. हे बंडल हे कितें काजूचे पॅकेट 500 रुपया सगळं मेळत ना 1 किलोचे. बरें ऊस कसो क्विंटल आहा तो तरी सांग. 1000 रुपया
Just imagine. चर्चिल बाब, माझ्याकडे फक्त तर बशीच उरल्या. आता तरी म्हाका कप दी ते. कप दिना हांव. कशाला हांवें बशीचें कितें करूं? बशी दवर तर. कप विदाउट बशी इज लायक कालांगूट विदाउट टुरिस्ट दिस इयर. Just imagine. पॉलिटिशियन खंय जाड कातीचे असतात अशें आमकां आमचे जाणटेले सांगताले, अशें म्हणटाले खूब जाण. आमचे विचार न्हू हे, आमी डिस्क्लेमर घातलेलो आहा पयलींच. तांकां खंय खरें इमोशन म्हणटा तें नासता खंय, बेश्टे तशें वयल्या वयर. तेचें एक उत्तम उदाहरण म्हटल्यार लव मामलेदार. ताका कलाकाराची तेजी कलाकाराची ते कदरूच ना. हें कितें आतां हांगा पळय, गोंयच्या कलाकारांनी रात दीस कश्ट घेवन आपल्या हातान तयार केलेले हँडीक्राफ्ट साहित्य पळोवपाक लव मामलेदाराक टायम ना. फोना फुडें कोणाचो वालोरूच ना ताका. हें कितें काय म्हणटा? मागीर उलय रे मागीर उलय रे हें पळय, महादेव नायक सुद्दां सांगता ताका हांगा बेश्टोच दोळ्याक उदक लायल्ल्या भशेन हल्लवून मागीर ते पर्सी घातलेलो. तांकां पडलेलेच ना रे, कलाकारांचे तांकां पडलेलेच नासता जाल्यार. पण काय साहित्य मात घरा व्हरपाक ते एवर रेडी. 2-3 घरां आयल्यार बरेशी दिसता. ड्रॉइंग रूमान बरें ड्रॉइंग काडून काडून दवरपाची हांकां. सहकार मंत्री आमचोच आसा काय भिवपाची गरज ना. हे आसा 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 म्हटलें काय म्हाका म्हाजे घट फ्रेंड रवी नायकाची सामकी याद येता मरे. रवी नायक खुश जातलो, पण शुगर शेळे बरें बरें आले तेजी करपाक जाय तेजो आवाज काडपाक जाय ताका फोण्यासूनय काडपाक जाय अशें म्हणटा आसलो रवी. हांव सॉरी, पण इश्टानो पॉलिटिक्स म्हणजे फक्त उखलप न्हू, खणपाकूय कळपाक जाय पॉलिटिक्सान. खणप आतां हांगा पळया, सुदीन बेस्ट खणटा. आई दाबोळे म्हाका जाय, दाबोळी म्हाजें, दाबोळी MGP ह्या फावटी आई. कित्याक सुदीन बेस्ट खणटा सांग? कारण तो एक मिनिस्टर. मोहीन गुदिनो खणपाक जायना कारण तो बेश्टो MLA आहा सद्या म्हणून. हेचे कितें डबल मिनींग काडूं नाका. Just imagine. आणि इश्टानो, दिस वीक द पीपल आर डिस्टर्ब्ड while they were busy in something. Basically, आज ट्रॅफिक हांगा ऑन द ब्रिज रायट फ्रॉम कोकेरो जंक्शन. रोहन, एक मिनिट मातसो हांगा मातसो प्लीज. बेसिकली आता सध्या रायट फ्रॉम कोकेरो जंक्शन अप टू कमिंग टुवर्ड्स पेंजीम. वा आफयल्यार कसो देवपा ना, खबर आसली म्हाका. लुईजीन आफयल्यार मात वयतलो काय फाल्यां. Just imagine. which we spoke about last year and we've carried it forward this year as well, is safety for हे निखिल, fans. आ मरे तू थोडे दीस गोंयान काय वयतलो रोगडो आतां? बसया मरे एक दीस, ब्लास्ट करया मरे. Safety for dance music fans that come to Goa is Just imagine. सर पहिना म्हाका. सर बरें सर, हांवूय बेस्ट. हो माकड हांगासर कितें करता? आर्च बिशप साहेब आनी कोणाकूय इन्विटेशन दितात ह्या दिसांनी. हे वचीन हांगा येता म्हणून कळलेलें जाल्यार पयलींच हांव बॉयकॉट मारतलो आसलो. टोटल मूड ऑफ केलो हे माकड खंयचो. अरे आदलो मेयर यतीन पारेख हाका सन्मानाक या म्हणून कितलो फोर्स केलो. पास दिता म्हणून सांगलें तरी हो आदलो मेयर यतीन पारेख सन्मानाक येवपाक कसोच इंट्रस्टेड नासलो मरे. कितें आमकां कोण व्हरता काय म्हणून आमी पळयतात आनी हांगा यतीन बेश्टीच फुटेज खाता तेजी आनी हांगा कॅमेराची आनी बेश्टी रिकॉर्डीची बी. या न्ही सर, सन्मानाक या सर, या न्ही सर. सर बरें डीजे येयले सर, सन्मानाक या न्हू सर. यतीन सन्मानाक येवपाक सोदिना. CM पार्सेकर म्हणटा सन्मान आनी सुपरसॉनीक म्हणजेच गोंय न्हू. ह्या हेडीक पळय इडियम्स केले म्हणून टुरिझम जायना अशें CM भर सभेन म्हणटा मरे. हेजो कितें मिनींग आतां मदींच कितें जालें? CM कणखरपणे उलोवपाक लागला ह्या सायडीक आनी त्या सायडीक ताचो घट फ्रेंड रमाकांत खलप तो कितें उलयता पळय. एक मिनीट, हे चक्री उलयता पळय न्हू ते एक्चुली बरें मुरलीचेर आयकत जाल्यार सामकें बरें दिसतलें, मनोहरी काय सामकें.
मनोहर म्हणजे परिकराक उद्देशून लिहिलं. जी दुरुस्ती तुम्ही केली ती मनोहर नव्हे. इट इज नॉट सो मनोहर. आता मनोहर म्हणजे कितें आसता? बरे दिवाक मनोहर म्हणटात. सुंदर. रमाकांत खलबाची वाणी इतली म्होवाळ आणि सौम्य जाणा. तेणे फाटी कोणाक तरी एकट्याक धमकी दिलेली खंय. तुम्हाला हे प्रकरण पुढे न्यायचंच असेल तर याचे परिणाम तुम्हाला भोगावेच लागतील. म्हणजे फाल्यां तुका जर कितें बरें वायट जिवाक जालें जाल्यार मागीर तूं कितें करतलो ही विचार करपा सारकी गोष्ट आसा. इतली बरी सामकी सुंदर धमकी बरें मित्रांनो, आमी आतां बारीकसो विसव घेया. खूब जालें. Just imagine.